आयच्या या आमचे दोन स्मशानभूमीचे जे लोकार्पण आसले ते लोकार्पण एक आम्ही आता नुकतेच हांगा केले मुड्डी थंय केले आणि दुसरी ही आमची हा देवगी सो आमदाराच्या प्रयत्नान ही आमची बेगिनात बेगीन मसुंडली जाऊन पडली आणि आज त्याचे लोकार्पणही जायत येयले सो आणि बाकीचे किती उर्वरित भाग आहात तो करतले आणि या लोकार्पण सोहळ्याक आमच्या मध्ये आमचे माननीय आमदार प्रेमेन शेठ यांचे हांव स्वागत करता तसेच जिल्हा पंचायत अध्यक्ष श्री शंकर सर यांचे बी हांव स्वागत करता तसेच आमचे पंच मेंबर रमाकांत प्रियोकर जयंती नायक पांडुरंग वांगणकर यांचे बी चोडण पंचायतीतल्या या दोन स्मशानभूमीच्या लोकार्पण हांगासर आज आम्ही केले आणि या समयी आमच्या बरोबर उपस्थित झालेले सगळे मान्यवर शंकर सर तसेच सरपंच पंच मेंबर आणि सगळे ग्रामस्थ हे दोनही जी कामां आज लोकार्पण जाता हे DRDच्या फंडांसून केल्याबद्दल हांव आमचे माननीय श्री गोविंदजी गावडे या खात्याचे जे मंत्री आसा त्यांचे हांव मना काळजांसून त्यांचे आभार व्यक्त करता तसेच गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचेही बी आभार व्यक्त मानता जवळजवळ 50 लाख रुपया खर्च करून ह्या दोनूय स्मशानभूमी रिनोवेट केल्ल्यो आसा आज जे सुविधा हांगासर नासल्यो हांगासर लाकडां दवरतले जाल्यार रूम बारीक आसलो तसोच हो एक मोठो भव्य असो रूम बांदून दिल्लो आसा त्या दोनूय स्मशानभुमीन जे क्रिमिनेशन करपाक जाय ही जागा सुद्दां बारीक आसली ती सुद्दां जागा मोठी करून दिल्ली आसा आयज जिवनाच्या अंतकाळांत सगळ्यांक अशें दिसता की आपलो शेवट सुद्दां बरो जावचो आनी तेजो त्रास कोणाक जावचे न्हू ह्या हेतून आमच्या DRDA खातें म्हणजे रुरल डॅवलपमेंट एजन्सी जे आसा हें खातें अशा तरेचीं कामां घेवन लोकां पर्यंत पावता मेन म्हणजे स्मशान भूमी जर बरी आसली जाल्यार लोकांक हेचो त्रास जायना जाल्यार आयज ही सुविधा बरी जावची ह्या उद्देशान हें सरकार आनी हें खातें आयज काम करीत आसा परत एकदां सगळ्या ग्रामस्थांनी दिल्ले सहकार्य त्यांच्या आधाराचेरूच हें सगळें डॅवलपमेंट आयज आमी करता लोकां खातीर लागणारे सगळे गरजो अश्यो वस्तू ह्या गांवांत डॅवलपमेंट करपाक लागून आमी फुडें घेतलेले आसा ह्या माध्यमांसून आयज हांव सांगपाक सोदतां जेन्ना तेचो जर असोच सहकार्य मेळ्ळें जाल्यार ह्या मतदारसंघाचो आनीक विकास करपाक लागून सरकारूय फुडें सरतलें कटिबद्ध रावतलें आनी आमचें जे ध्येय आसा की ह्या गांवचो विकास म्हणजेच मय मतदारसंघाचो विकास करपाक लागून जे आमी जे एक टार्गेटेड जे ध्येय साधलेले आसा ते साध्य करपाकूय आमकां मदत जातली देव बरें करूं क्रिमोटेरियम रिकन्स्ट्रक्ट एकदम बरें दिसता पयलीं आसले पळय ते हांगर बरे पंचायतीचे पयलींचे मेंबर बिंबर आसले तेंच्यांनी लक्ष दिवंक नासले कित्याक हांगर हांवें नांव बिवं आसलें तेन्ना तेंकां सांगलेलें हो सोफो पेपर तेन्ना बरोच रून केल्लो आनी तो सारको जांगना बिंगना म्हणून मागीर तो सारको करून घेतलेलो आतां हें काम पळयल्यारूच एक दिसता आनी 2-3 हांगर स्मशान फाल्यां कोणाक कितें जाता हेका केन्ना सांगूंक कळना की ती आयज 3-3 केली म्हणून हांव सराचे आनी सगळे पंचायत आनी सगळे वावुरले तेंचे अभिनंदन करता सगळ्याच्या वतीन कित्याक हे अशेंच जावंक जाय आनी अशेंच बरें जाल्या उपरांतूच गांवचो विकास आनी हें जाता फाल्यां अडी अडचण एकाक 2-3 आसल्यो काय ना कितेंय जरी जालें जायत जाल्यार हांगा कांयच आनी हांगा अडखळ येवचें ना आनी
अशेंच तुमी फुडें काम करचें आनी सगळ्यांक हो लाभ दिवचो. आमदारा कडेन मागता की तेणें हें काम केलें म्हणून हांव सगळ्याच्या वतीन अभिनंदन करता आनी फुडें जी कितें कामां आसतली ते करतले हितून कांय दुबाव ना. तेन्ना बरे भशेन तेणी करतलो तो अशी आस बागून हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. तुमचें नांव कितें? गजानन पाटील चोडणकर.